भुरग्यानो, जाणात तुमी कार्यावळीन तुमकां येवकार. आयज जाणून घेवया फुलपाख्यां विशीं. ताका बटरफ्लाय, फुलपाखुले, तितली, फुलपाखरू अशा साबार नांवांनी वळखतात. हो सैमांतलो एक सगळ्यांत नाजूक आकर्शक जीव. विज्ञान, पर्यावरण, साहित्यांत तांचें अस्तित्व आसा. फुलपाखरांची जीण 4 पावंड्याचेर पूर्ण जाता. पानाचेर घाल्ली तांतयां, अळी म्हणजे कॅटरपिलर जो खूब खायत वाडटा, मागीर कोश क्रिसालीस हे रुपांतर म्हणल्यार मेटामॉर्फोसीस, आनी मागीर निमणो व्हडलो फुलपाखो. हो बदल सामको आगळो वेगळो, ताका पूर्ण रुपांतर म्हणटात. चडशीं फुलपाखरां 2 ते 4 सप्तकां जगतात. कांय मोनार्च जातीचीं 6 ते 8 म्हयने, तर थोड्यांचें आयुश्य कांय दिसांचेंच आसता. फुलपाख्यांच्यो 20,000 वयर जाती आसात. भारतांत सुमारे 1300 जाती मेळटात. गोंय आनी अस्तंत घाटांत खूब विविधताय आसा. हांगा सगळ्यांत व्हडले फुलपाखे मेळटात, देखीक ब्लू टायगर, कॉमन जेझेबेल, पिकॉक पेन्सी आनी जायते. फुलपाखे दोंगर, बागो, रानां, शेतांनी रावतात. ते फुलांचे म्होंव, फळांचो रोस, खनिज आशिल्ली माती खातात. अळी मात पानां खाता. पर्यावरणांत फुलपाख्याक खूब मोत. ती परागी भोंवन करतात. फुलांक फळ दिवपांत तांची मजत जाता. तांचो आंकडो उणो जालो जाल्यार पर्यावरण इबाडलां अशें समजुचें. हो ल्हानसो जीव अन्न साखळेंतलो एक भाग. सुकणीं, शेड्ड्यांचें तें अन्न. गोंयांत पयलीं हळडुव्या रंगाची फुलपाखी मेळटालीं, मात आतां ती दिसनात. तांच्यो भोवतेक जाती नश्ट जावपाच्या मार्गाचेर आसात. रासायनीक किटकनाशकां, रानां कापप, हवामान बदल हाका लागून हें जालां. लोकांनी बागेंत फुलांची झाडां लायत जाल्यार फुलपाखे दिसतले. फुलपाख्यांक स्वातंत्र्य, सोबीतकाय बदलाचें प्रतीक मानतात. फुलपाख्या सारकी ल्हव सपनां, बटरफ्लाय इफेक्ट असो उल्लेख साहित्यांत येता. तांचेर सगळ्या भाशांनी शेकड्यांनी कविता आसात. कांय लोक तांकां आत्म्याचें प्रतीक मानतात, तर काळें फुलपाखें दिसल्यार तो अपशकुनूय मानतात. मात हाका विज्ञानीक आदार ना. थोडीं फुलपाखीं उदकांतल्यान खनिजां खातीर चिखल चाडटात. थोड्यांक हजारांनी दोळ्यां सारकी दृश्टी आसता. मोनार्च फुलपाखें हजारांनी किलोमिटर स्थलांतर करता. कांय फुलपाखीं कासवाच्या दोळ्यांतलें उदक पासून पितात. थोडे पाखे कानां सारके दिसतात. फुलपाखे म्हणल्यार सैमांतली सोबीतकाय, विज्ञानाचो चमत्कार आनी पर्यावरणाचें राखणें. तर अशें हें फुलपाखें. बरें तर भुरग्यांनो, मेळचें फुडले फावट. तो मेरेन खेळात, वाचात, अभ्यास करात.